भाजपा नगरसेवक पुताचेर FIR रजिस्टर करपाक पुलिसांनी कळाव कित्याक लायलो? खर सेक्शनार रावच्या बदला सुटपाक सोपी अशी मायनर सेक्शनां कित्याक लायली? मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान जाप दिवची. गोयचे वुमन्स कमिशन वगी कित्याक? केस काडून CBI कडेन दियात, ॲडव्होकेट अमित पालेकारान मागला. ही केस हाताळटना इन्फ्लुएन्साचो विचार करूं नाकात, गोंय प्रदेश महिला काँग्रेसीन म्हटलां. कुडचडे भाजपा नगरसेवक सुशांत नायकाचो पूत सोहम नायकाक पुलिसांनी बऱ्याच उसरा अरेस्ट केलो. तोवूय लोकांनी बोवाळ घातल्या उपरांत. हाचे आदीं तेची प्रकरणां पुलिशेंत पावल्यात. आतां तर 40 वयर चलयांक ताणें पिडल्यात अशी जग जाहीर जावनय पुलिसांनी मायनर अशी सेक्शनां लायल्यात, जेणे करून तो रोखडोच सुट्टलो. सोहम नायकाचेर पॉक्सो वा बाल संरक्षण कायद्या अंतर्गत केस कित्याक केली ना? गोंयचो महिला आयोग तोंड धांपून वगी कित्याक? अशा प्रश्नांचो आरोपांचो अमित पालेकारान शिवर केला. गोंय पुलिसा कडल्यान केस काडून घेवन CBI कडेन दिवची अशेंय तो मागता. पयली गजाल म्हणल्यार म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयक अख्ख्या कुडचड्याक खबर आशिल्लें कोणाचो पूत आनी कोण आशिल्लो म्हणून. अशें आसतनाय गोवा पुलिसांक लोकांनी वचून एक्शन घेवपाक लावची पडटा. हाच्या पेक्षा मोठें दुर्दैव ना. म्हाका दिसता काल हांवें पोस्ट सकाळी घाल्लो, तातूंतय हांवें इनडायरेक्टली नांव दिल्लें त्या एक्युजाच्या बापायचें की ताका प्रोटेक्ट करपा खातीर तो भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा म्हणून ताका प्रोटेक्ट करपा खातीर खंय ना खंय तरी प्रयत्न चल्ले अशें दिसता. इट इज वन ऑफ द व्हेरी बिगेस्ट ऑफेन्स गोवा हॅज एवर सीन. इतले व्हडलो सेक्शुअल कांड म्हाका दिसता गोंयांत आमी घडला अशें केन्ना आयकलें ना. मायनर भुरगीं इनवॉल्ड आसा, ताका लागून आपल्या भुरग्यांक प्रोटेक्ट करपा खातीर पेरंट्सूय फाटीं सरल्यात, भुरगेय फाटीं सरता, ती जी चलयां आसा ती फाटीं सरता कंप्लेंट दिवपा खातीर. एक्सपोज जायत, सोशल टॅबू जायत किंवा सोशली कंडेम करत म्हणून. पूण हातल्या हातून आज गोवा वुमन्स कमिशन कितें करता? गोंयांत जे व्हडले गाजावाजा करून जे वुमन्स कमिशन, भारतीय जनता पार्टी स्वता जे म्हणटा बेटी बचाव बेटी पढाव हे सगळे जे म्हणटा, आज भारतीय जनता पार्टी कितें करता? चीफ मिनिस्टर कितें करता? हाजेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला. जो एक्यूज आसा ताणें जे व्हिडिओ काडले, ताचे व्हिडिओ व्हायरल जाले, ताचे व्हिडिओ मिडियाक मेळ्ळे आनी मिडियांतल्यान ही गोश्ट भायर यो तो पर्यंत गोवा पुलीस जर म्हणटा की आमकां कांयच खबर नाशिल्लें जाल्यार गोवा पुलिसान घाशा गुंडाळपाक जाय. कारण जाल्यार देन वॉट अबाउट युअर क्रायम ब्रांच, वॉट अबाउट युअर द ऑफिसर हू इज सपोज टू इन्व्हेस्टिगेट. दुसरी गजाल म्हणल्यार हातूंत जे सेक्शन्स लायल्या अंडर इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी एक्ट आनी जे BNSचे सेक्शन लायल्या ते सामके मायनर सेक्शन आसा. देर आर नो सेक्शन्स इन्वॉल्विंग सेक्शुअल ऑफेन्सीस. सेक्शन जे लागपाक जाय आशिल्ले दॅट शूड हॅव बीन फॉर द रेप, दॅट शूड हॅव बीन फॉर अंडर पॉक्सो अंडर चिल्ड्रन्स एक्ट हे लागूंक जाय आशिल्ले. पण हें करना आनी गोवा पुलीस मायनर सेक्शन लावन आर प्रॉबेबली गिविंग लिबर्टी टू द एक्यूज टू अप्लाय फॉर बेल. आनी इन एज अ डिफेन्स लॉयर आय कॅन टेल यू दिस विल बी व्हेरी इजी टू गेट बेल इन दिस कायंड ऑफ अ मॅटर बिकॉज पुलीस फाल्यां म्हणटले एविडन्स ना, कोण येवना. बट इट इज टायम गोवा पुलीस should have collected this evidence. They have failed to do so. Collection of evidence is necessary in this case. कारण आमकां म्हायती मेळ्ळा की हाज्या पयलीं दोनदा ताजी केसी पुलीस स्टेशनार पाविल्ल्यो आनी खंय ना खंय तरी पॉलिटिकल क्लाउड वापरून तो भायर सरिल्लो विदाउट रजिस्टरिंग एन ऑफेन्स. Investigation has to be carried out in this also. Investigation has to be carried out against the officer in charge of the police station who had failed to register an offence until the people of Kursade and गोंयचे बाकीचे जे लोक आसा ते थंय गेल्या उपरांत ते रजिस्टर जाले ऑफेन्स. And this raises doubts about law and order, the way police are functioning in Goa. टोटल कितली विक्टिम्स जावे दिसता तुमकां? पण आमकां जी म्हायती मेळिल्ली ती मिडिया मार्फतूच मेळिल्ली. हांव इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसर न्ही, आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट अबाउट द नंबर ऑफ विक्टिम्स, बट आय एम टोल्ड दे आर 40 plus victims because there are more than 48 or 58 videos of this of his crime which has come out, which is in the custody, I am told, of the newspaper which released the story first. Until then गोवा पुलिसांक कांय खबर नाशिल्लें हें हांव बिलीव करना. कारण खंय ना खंय तरी येदे व्हडले कांड घडटा आनी अशा तरेन व्हिडिओज व्हायरल जाता जाल्यार गोवा पुलीस न्हिदल्या काय मुद्दाम न्हिदपाचें सॉंग करता हाजेरूय प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. ज्या तरेन पुलिसांनी ह्या गोश्टीन कंडक्ट केला म्हाका ताजेर मातूय विश्वास ना तांच्या इन्व्हेस्टिगेशनाचेर. दिस इज अ मॅटर फिट फॉर सेंडिंग टू CBI टू फायंड आउट एक्झॅक्ट पर्सन हू आर द वन्स हू आर प्रोटेक्टिंग द एक्यूज. कारण हे जर जायना जाल्यार लोकांचो विश्वास उरतलो. आज भुरगीं आमची सेफ आसा काय ना? Chief Minister should come out clear on this. Why there was a delay in registering an FIR? Why there was a delay in arrest of the accused? Why minor sections have been added instead of stringent section under which the accused could be brought to justice? हाजेर सगळ्यांचेर म्हाका दिसता उत्तर दिवचें पडटलें. कारण आज प्रत्येक पेरंट ताका चली भुरगीं आसा ताका भंय दिसतलो
की आपले भुरगे खरेंच गोंयांत सेफ आसा काय ना, आनी ते जर हें करतलो जाल्यार ज्या तरेन वुमेन्स कमिशन आसा, ज्या तरेन फेल जाला वुमेन्स कमिशन, आज वुमेन्स कमिशनाची जाप ना काय, वुमेन एंड चायल्ड वेलफेअर डिपार्टमेंटूय हाजेर ओगी रावला. हें कित्याक घडलां हें सगळें जर पळयतलें जाल्यार हाजेर म्हाका दिसता सरकारान एक्सप्लेनेशन दिवचें पडटलें. गोंय प्रदेश महिला काँग्रेसीनं ह्या संदर्भात गोंय राज्य महिला आयोगाक निवेदन भेटयलें. ही केस मायनर चलयांच्या शोशणाकडेन संबंधित आशिल्ल्यान इन्फ्लुएन्साचो निखालस विचार जावचो न्हू. पिडेस्त चलयांनी फुडें येवन केसी नोंद करच्यो अशें गोंय प्रदेश महिला काँग्रेसीन मागलां. आनी आमी बायलांचे खूब मॅटरी हांवें हँडल केल्ल्यो आसा हेज्या पयलीं, पण अशें हो पळय घडणी पळय घडल्या कुडचोरे गांवांत आनी हे पळय जाला भुरग्यांच्या इतले मायनर भुरग्यांच्या, आनी तो पळय कोण आसा तोय एक व्हडलो काय दादलो काय न्ही, काय व्हडलो मनीस न्ही, म्हणजे तोय 20 इयराचो भुरगो कोण, आनी वेन ही स्टार्टड मे बी ही वॉज ऑल्सो मायनर ओनली. सो ह्या परिस्थितीन जे पळय आमी आयकलां हें इट इज लायक कंप्लिटली शॉकिंग. आनी इतले आमी केन्नाच अशें आयकूंक नासलें की इतले विक्टिम्स असले आनी तें जाल्यार गांवांत अशें जाता. अशें आतां सिटीनी अशें आयकलां आसतलें कितें कितें जाता ते रेप केसीस, मॉलेस्टेशन केसीस, पूण अशें गांवांत इतले भुरग्यांक अशें हें करप म्हटल्यार एक सारको शॉकिंग हें जाल्लें आसा. आनी भुरगीं म्हणटा ती फ्रेजायल, वी कॉल इट लायक वी से ग्लास इज फ्रेजायल. एकदां तर ग्लास ब्रेक जालो, ताका क्रॅक पडले, ते चिटकयले सुद्दां जाल्यार तेजी स्कार्स उरता. तशें ती भुरग्यांच्या मनान आतां स्कार्स उरतले. हेकाच लागून हे आमच्या डॉक्टर प्रतीक्षान सांगलां, तशें आमच्या एडवोकेटान शबनमान सांगलां, तशें आमचे हांवूय सांगता की दे हॅव टू बी हँडल्ड विथ प्रॉपर प्रोसिजर अँड प्रॉपर केअर. अँड अशें पुलिसांनी न्ही युनिफॉर्म घालून तेंच्या घरांनी वचचें न्हू, कित्याक दॅट इज वन मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग. आमी कितें आतां कितें गडबड जाता कितें जाल्यार रोखडेच पुलीस धांवता आनी लोकांक सगळ्यांक कळटा मागीर हेंच्या घरान पुलीस येयल्ले, कितें तरी हेंच्या घरानूच जाला आसतलो गडबड, अशें जाता. सो होय म्हजो रिक्वेस्ट आसा की पुलिसाचे युनिफॉर्म घालून वयचें न्हू. कितें करता ते नॉर्मल सादारण अशें बेश्टे नॉर्मल ले क्लोथ्स घालून ले मेनाच्या घरान कशें वयता आमी तशें घालून वचचें. आनी असले जी विक्टिमां तर सपोज भायर सरलीं, जशें आमचे पेलेजान आपल्याचो नंबर दिला, आमच्या डॉक्टरान आपल्याचो नंबर दिला, तांकां कॉन्टॅक्ट करचो. थ्रू देम वी कॅन ऑल ऑल्सो गो देर अँड वी कॅन मीट देम. बट मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग इज टू हँडल इट विथ केअर, जस्ट लायक अ फ्रेजायल सिच्युएशन. अँड इट इज आय एम रिक्वेस्टिंग एवरीबडी इन दीस केस वेदर हांगा इन्फ्लुएन्स प्लीज चिंतू नाका, कोण व्हडलो मनीस आसा, कोण धाकटो मनीस आसा. आनी हांगा आय डोंट थिंक लुकिंग एट द सिच्युएशन दॅट ओनली वन पर्सन इज इन्वॉल्वड इन दीस. इट इज इम्पॉसिबल दॅट ओनली वन पर्सन फॉर लास्ट 3 years ही इज बीन डुईंग सच अ बीग कांड. आनी कोणाकूच कळोंक ना, हें म्हाका दिसना एकट्यान केलां आसतलें म्हणून. हातून आनीकूय कोण तरी आसतले इन्वॉल्व, आनी मे बी दे आर ऑल्सो इन द हायर पोजिशन्स वेर दे आर ट्रायंग टू हायड देअर नेम्स ऑर हायड देअर आयडेंटिटी. आतां जशें पुजा नायकाचेर कशें जाल्लें पळय फाटल्या दिसांनी, पुजा नायकाचेंच नांव घातिल्लें पूण हातून दुसरेय मनीस आशिल्ले. तशेंच हेय म्हाका हें दिसता हे हितून केसीन हांगा दुसरीय नांवां आसतलीं ती भायर सरपाक जाय. सो बरें थरो इन्वेस्टिगेशन करपाचें, थरो सगळें ईच एंड एवरी, आनी हँडल इट विथ केअर. दिस इज माय ओनली रिक्वेस्ट विथ फोल्डड हँड्स, बिकॉज हियर द मायनर आर इन्वॉल्व. आनी हे गरीब भुरग्यांच्या हें आसतलें ते फॅमिलीजांनी भायर सरलेलीं आसतलीं, ती बावडी भायर सरपाक भितरलीं. कित्याक ऑब्वियसली जेन्ना एक आपल्याचे भुरग्याचे चली भुरग्याचे एक रेप्युटेशन आसता, ते फाल्यां तेजें लग्न जातलें काय जावचें ना, ते एक तेजें फूल फ्युचर पिड्यार जातलो, ते चली कितें वायट करूंक शकता, म्हणजे कितें आपल्या जिवाक वायट करूंक शकता. हे भिरांतेन आवय बापायची भिरांतूय आसता. सो आवय बापायनी मातशें बोल्ड रावपाचें, भिवू नाका तुमी, मातशें बोल्ड रावात. आनी तुमी कितें पळय परिस्थिती आसा तुमच्या भुरग्यांक सपोर्ट करात, तुमच्या भुरग्यांक हें करूं नाका तुमी कित्याक केलें, अशें कित्याक केलें. मे बी दे वर गिवन ड्रग्स ऑर मे द पनिशमेंट, दीस क्रायम्स आर गोइंग टू इनक्रीज अँड दे आर गोइंग टू गो ऑन. पनिशमेंट मेळटल्या शिवाय तांकां सोडूं नाका, हो म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा. थँक्यू. Under the Juvenile Justice Act, we have got something called the District Child Protection Units. They are supposed to handle these kind of cases if they come to know about these kind of cases. Since the police has taken cognizance of that and filed an FIR and arrested the accused, they are supposed to assist the police and they are supposed to make an inquiry and find out and assist in these kind of matters. There is also the Child Welfare Committee who can also take a suo motu cognizance and also assist in this. And we have got so many NGOs who work in the child protection system, and I think if everybody comes on board, we have got the Women and Child Police Station as well, who has to come forward and take this up issue. I feel that if we all come together, the Department of Women and Child, the Women Commission, the State Commission for Child Protection Unit, the DCPUs, the Women Child Police Station, the SDPUs, like how ma'am had informed. So if we all come together, somewhere the victims will feel safe and there will be anonymity of them.
because they know how to handle these kind of matters. So they have to come forward. This is the right time, because we know that the victims have still not come forward. So this is, we just cannot barge in like how Dr. Pratiksha was saying. We cannot just go to their houses, because these matters have to be handled very sensitively. So I request all these authorities and the mechanisms in place, please, this is the right time. Come out and support all of us. We are here for a common cause. Thank you. खंयच्या गुन्यांवांचेर बोवाळ जालो काय कलेक्टर वा सिनियर पुलीस ऑफिसर स्वताच प्रेस आपोवन भाशण पाठ केल्ले वरी केस कशे तरेन हाताळ्ळ्या ते सांगतात. पूण हांगा ह्या केसी संदर्भात मिडियाकच खणून खणून प्रश्न विचारचे पडले आणि SP जापो दीत गेलो. पळयात. काल तो सोहम सुशांत नायक एका आमी अरेस्ट केल्लो. तेका आमी खूब तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आनीक आमी पयलीं सध्या तेका कोर्टा मुखार प्रोड्यूस करून आमी 4 दीस पुलीस कस्टडी रिमांड घेयला. बाकीची आमचे जे आसा ते आमी बाकीची सगळे लोकांची स्टेटमेंट घेवप चालू आसा आनीक कलेक्शन ऑफ एविडन्स चालू आसा आनी आमी फूल स्विंग हे करतले आनी मुखार तेका तेजेर केस स्ट्रॉंग करून आनी कोणी जर विक्टीम अशें आसा जाल्यार तेमी अवश्य मुखार येवचे आनीक आमकां तेंचो स्टेटमेंट दिवचो आनी आमी अवश्य मुखार तेजी चड इन्व्हेस्टिगेशन करून केस स्ट्रॉंग करतले. सर, आजपर्यंत विक्टीम म्हणजे आयच्या दिसा कोण विक्टीम अप्रोच झाले आसा? नो, आमी ते ट्राय चालू आसा. आमी हे करतले आनी आमी आमच्या इन्व्हेस्टिगेशना प्रमाणे कशी येता त्या भाशेन आमी तेतून कोण आनी कोणी आसा जावं विक्टिमाची जर तूं आमी नांव डिस्क्लोज करना फुल्ल प्रायवसी दवरून आमी मुखाल्ली इन्व्हेस्टिगेशन करतले. सर, आजपर्यंत सेक्शन जाल्या पळय तेजे व्यतिरिक्त मागीर पुरो मुखार आनी लागता पळय जशें आमी इन्व्हेस्टिगेशन चलतलें जेन्ना आमकां एविडन्स येता त्या भाशेन आमी ते सेक्शन एड करीत वयतले आनीक ना जाल्यार गरज पडली जाल्यार आमी दुसरी केस रजिस्टर करतले. सपोज इंडिपेंडंट जर केस आसा जाल्यार सेपरेट केस रजिस्टर करून कितली आसा त्या प्रमाणे आमी कायद्या प्रमाणे कितें आसा त्या प्रमाणे आमी करतले. आयज विक्टिमांनी केस अशी रजिस्टर जाल्या कितें आसा केस नो, आतां अजूनय सध्या आमी प्रोसेस आसून आमी मुखार कितें आसा तें पळयतले आनी मुखाल्ले आमी मागीर एक तरी रजिस्टर जाल्या. नो, काल रजिस्टर केस जाले ती रजिस्टर आसा न्हू आनी आमी दुसऱ्यांक सोदपाची हें आसा आनी मायनर काय मेजर आहा आता ते पळय कळटलें न्हू मुखार. तांकां जो पर्यंत तेंचे आमी कोणाक तरी विक्टीम कोणी मेळ्ळो जाल्यार तेंची एज व्हेरीफाय करून तेंची बेस्टीच काय जायना न्हू. कित्याक तेंची आमकां बर्थ सर्टिफिकेट करूंक पडटली. बर्थ सर्टिफिकेट ना, थोड्यांची बर्थ सर्टिफिकेट आसा जाल्यार लिव्हिंग सर्टिफिकेट. गरज पडली जाल्यार आमी वॉसिफिकेशन टेस्ट पसून धरून धाडून आमी तेंची एज डिटरमाइन करपाक आमी फुल प्रूफ इन्व्हेस्टिगेशन करतले. आनी आजच्या दीस कस्टडी दिल्ली आसा, सो कस्टडी वाडोवपाचे प्रयत्न जातले. 100% जातलो. आमचे केस जाता ती स्ट्रॉंग करतले. आमी सायंटिफीक एड आसा ती घेवन कितें जावं आमकां सायंटिफीक इन्व्हेस्टिगेशनाक कितें एड बीड घेवन आमी सन केस फुल प्रूफ केस तयार करतले. सर, सावड्डे केसीन कितें तरी आतां न्यू केसीस रजिस्टर जाल्या म्हणून ऐकल्या. सध्या कशें कितें कोण आमी पयली एक केस रजिस्टर केल्ली तेतूंत इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी आमी काल आनी 2 केसी रजिस्टर केल्ली आसाय एगेन्स्ट द एक्यूज आनी आमी मुखाल्ली आतां इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. खंयच्या अंडर केसी रजिस्टर केल्या तेंकां? तर डिफरंट सेक्शन लायिल्ले आसा आनीक आमी त्या सेक्शना अंडर केसी बूक केल्ली आसा आनीक आमी सगळे एंगलान आमी तेजें इन्व्हेस्टिगेशन करतले विथ द हेल्प ऑफ सायंटिफीक एड आनीक सगळ्यांक इनवॉल्व करून आमी केस करता. आनी म्हाजी एक हें रिक्वेस्ट, अशें कोणी आसा जाल्यार आमकां आनी कोणी इन्फॉर्मेशन दिवचें आनी ती आमी कोणाचीच सिक्रेसी दवरून आमी हें करतले आनी आमकां आमी प्रायोरिटी हेजेर आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतले. आनी खंय येवपाक शकता केसीस? पळया न्हू, सद्याक पळया. आमी 3 केसी केला न्हू आनी कोणी येयले जाल्यार आमकां बऱ्या पडटा. सर, अंडर पॉस्को एक्टाचेर इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. सगळे एजंट चालू आसा. करतले.